प्रयत्न करता तिथून तुम्ही आता विरोध सर आसा हांगा सर विक्टर सर आसा सगळे आसा जॉन नागाराज सर आसा असे खूपशे आसा आमचे तर तुम्ही सगळे आमकां हांगासर सहकार्य करता आमच्या फाटल्यान आसा त्याबद्दल हांव तुमकां अमित सर आसा सर सगळ्यांक आमी देव बरें मागता आणि एक आमच्या पंचायतीन आमच्या लोकां बरोबर राहून तेका एक इन्स्ट्रक्शन आयिल्लें डीसीपीन की ह्या प्रोजेक्टाक जो ह्या आसा तेजो सर्व्हिस टॅक्स घे म्हणून परंतु तेंच्यांनी फोर्टनायट हितून तेजे मिटिंगेन एक बोल्ड डिसिजन घेतलें की जेन्ना आमच्या लोकांचो विरोध आसा तेन्ना आमी हे सर्व्हिस टॅक्स घेवपाक शकना म्हणून तेंच्यांनी मातशें ताळयो मारच्यो तेंच्यांनी एका दुखीचेर कळिल्लें आसा त्याच बरोबर म्हाका सरपंचान सांगला त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सगळ्यो ज्यो ह्या बाकीच्यो ऑथॉरिटी ज्यो आसा गव्हर्नर धरून सगळ्यांक कळिल्लें आसा की तुम्ही ना आमकां चिमलकारांक हितून घेवंक ना विश्वासान घेवंक ना पंचायतीक घेवंक ना आमचे जे हांगासर वेटलँड जो आतां अध्यक्ष आसा हांगासर बीएमसीचो अध्यक्ष आसा आमकां कोणाकूच तुमी विश्वासान घेवंक ना हेका लागून एक आमी हांगासर ठराव पास करता असो की तुमी पळयला आसत ओदो तुमी उलयला त्या प्रमाणे आमचे स्पीकर की हांगासर ना एक बोर्ड ना कांयच ना कोण कोणाचो बापूय हांगासर येवन हें काम करता कांयच कळना कोण कॉन्ट्रॅक्टर कांयच कळना तेन्ना आमी एक अशें मागता की सरकारान जाता तितक्या बेगीन हे जे हांगासरलें जे काम जे आसा युनिटी मॉलाचें ते बेगीनच्या बेगीन बंद करचें आणि जर तर तुम्ही बंद ना जर केले तर जायत फाल्यां आमचे जे सगळे जे हांगासर ह्या आसा ग्रामस्थ आसा गोंयचो लोक जो आसा तेंच्यांनी फाल्यां सकाळी हांगासर कायदो हातीन घेतलो अशें तुमी म्हणू नाका त्याच बरोबर आमी असो ठराव पास करता हांगासर तुम्ही कसल्याच तरेची बाबा वेटलँडाची जागा कितकी खंय तेज्यो बाउंड्री नीस खंय आसा हे न करता हांगासर तुम्ही हे सगळे काम पत्रे मारपाचे हे केल्ले सुरू केल्ले आसा तेजेरूय तुम्ही जाता तितक्या बेगीन आमकां ही जागा आसा ती बफर झोन आणि त्याच बरोबर इन्फ्लुएन्स झोनाची बाउंड्री आमकां घालून दिवची हेतून आणि एक आस्पाव आसा आता तुमचे जे वकील जो आसा ऍडव्होकेट जो आसा तेंच्यांनी आमकां फोन करून सांगिल्लें आसा ह्याच प्रॉपर्टीन आनी 65,000 स्क्वेअर मिटराचे आनी कोणा कडेन तरी डिलिंग जाला म्हणून आनी कसलो तरी प्रोजेक्ट येता म्हणून कळ्ळें न्ही म्हणजे आता काबार कळ्ळें न्ही कोण तरी प्रायव्हेट खंय ती तेन्ना तेंच्यांनी हे केला ते फायंड आउट केला तेजे वरसून नेटा वरसून तेन्ना तेका कळलेलें आसा आणि दुसरी आमच्या सीएमाकूय आमी सांगूंक सोदता तू जी ही सगळी स्वप्नां पळयता हांगासर सगळो विध्वंस करून आमच्या पर्यावरणाचो की हांगासर तुमचो जो हे आसा प्रशासन स्तंभ मारपाचो हो जो तुजो विचार आसा तूं मातसो प्लीज तकलेंच्यान भायर काडून उडय कारण हे केल्या उपरांत ते जर करतलो तूं सामको तळाच्या देगेर पावतलो आणि आतांच आमच्या भुरग्यांनी कितें केल्लें आसा एक तेचे परिणाम कितें जातले आतां शेवटचे कोण आमचे हेचे उलयल्ले आसा जिओलॉजी आनी कितें तेंच्यांनी बाबा ह्या भुरग्यांचे तरी तुमी आयका तेंचें ज्ञान घेया मातशें कितें आसा तें आणि हो जो जसो आयटी पार्क आमी स्क्रॅप केलो तसो हो जो प्रोजेक्ट जो आसा तुमी खंयी व्हरून घाला कळ्ळें न्ही खंय विजिबल जाता थंय आमचें कांय म्हणणें ना पूण हांगासर तितको हाडूं नाका हे आमी जे ठराव जे आसा ते गव्हर्नमेंटाक धाडटले वेटलँड ऑथॉरिटीक धाडटले बीएमसीची जी हे आसा आमची त्या बोर्डाकूय धाडटले आणि म्हाका दिसता ह्या ठरावाक तुमी सगळ्यांनी ताळयो वाजोवन एक हे दिवचें अनुमोदन दिवचें अशें मागता वोटां सकाळ पासून एक जवळ 3:30 वरां सुमार जाली आमी हांगासर एक घेतली सभा घेतली तेन्ना हांगासरलो जाग्याचो जो उल्लेख जो केला आमचो बांयगणकर देव कळ्ळें न्ही बांयगणकर देव जो आसा कळ्ळें न्ही तो सदां हेज्या सुद्दां वेळार आमकां आयटी पार्काच्या वेळार सुद्दां कळ्ळें न्हू तो तेज्या मानेर बसलो रोहन गांवट्याच्या कळ्ळें न्ही आणि हे फावटी तेणी ताका बूथ शिकोवची अशी देवा कडेन आमी मागणी करता आणि तुमकां परतून एकदां खूब काळजान सुंट्यो बरें मागून अशें तुमी आमचे बरोबर रावा तुमकां परतून एकदां देव बरें जर कोणाक भायले कोण येयल्ले आसा कोण एक कळ्ळें पळोवंक ना
जाल्यार आमचे भुरगे हांगासर आसा मातशें तुमकां हें करचें त्रास घेवचे पडटले तुमी वचून ते तळ्या पळोवपाक शकता पूण तळ्यान भिवू नाका प्लीज कळ्ळें न्ही हय वाट तेंच्यांनी पळयल्ली आसा कळ्ळें न्ही युनिटी मॉल आमका नका गरम सगळे सगळे